गाइस गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे तुम्ही? आहे न्हू बरी? आम्ही बी आहे सगळी बरी. आता उठला आणि आयज ट्यूजडे. सो आता वयता हांव चिचोणे सगळे रॅप अप करपा. सगळे ऑलमोस्ट हांवें काल सगळे रेडी करून दवरला. ज्यो स्पेशली स्टँड्स न्हू काडून दवरल्यांचे हाडूंक जाय ती म्हाका. बॅक टू वर्क करूं जावंक जाय. आतां सगळे चॅनल चालू जावपा जाय परतून. सो तेका लागून सो आनी थोड्योश्यो वस्तू आहा त्यो जाग्यार दवरपा जाय. आयदनां सगळीं जाग्यार मारूंक जाय. सो तेका लागून आतां हांव वयता. एकलें वयतलें आनी येतलें मागीर. दाखयता तुमकां थिंग कितें करता. रोप हांवें न्हू थिंग सुकोर स्टँडार घालून येयलो न्हू. तो मातशें वत मेळ्ळ्यार पुरो आहलो म्हाका 2 वरां कशी. तो सुकोवन मागीर सोमतो जाग्यार दवरून येवपा आनी चोयतलें कशें कितें तें. सो आतां न्हेसता आनी मेळटा तुमकां. सो आमगे जाले 11. सो पयर मम्मी म्हणटाली 11 जालें दाखोवन ना ते यूट्यूब फॅमिली मेंबरां येवपाची म्हणून. सो आतां तुमकां दाखयता उगडासान. पेर जाल्यार ती दाखयलो न्हू. सो ते पेरी आमगे 1 2 3 4 पेर आहा. 4य पेरी पेर जाल्या सारकी बोल्ल्या. तेर दाखयता तुमकां. ओके आनी तेच जाल्यार वयरूय जाले खूब जाले. लास्ट टायम हांवें दाखयलो न्हू हातेर आनी हांवें फिंगर दाखयलोलें. सो म्हाका यूट्यूब फॅमिली मेंबरान सांगलोलें फिंगर दाखोवपा उपकारना हातेरान केन्ना. सो ती मागीर हें जाताय म्हणून. सो ही पाटी हांवें फिंगर दाखोवना. सो आतां न्ही आमगे ते पणसूय जाल्या. पूण पणसू जावन कांय फायदो ना. ते तांकां कांय आसना भितर फ्रूट. ते पोके जाताय. सो आतां हांव सगळें रेडी करता. न्हेसता बेसता आनी तुमकां मागीर मेळटा. ओके गायज हांव न्हेसलें आनी आतां हांव भायर सरता. नायटचो लूक जे हाडलोलें DIY घालूंकू ना. आतां घालता तें. ओके आनी वायफाय कितें डिस्कनेक्ट कितें जालें नेट गेलें. मागीर चोयता मागीर मेळटा तुमकां. ओके पावलें आपण भायर सरता. गायज हांवें थंय पावलें. ओके आतां वयता भितर. चोयता कितें शूट केलें जाय सुरसुरीत करपा जाय. ते बाबा हाडून वचूंक जाय न्हू तेका लागून. ओके मागीर मेळटा. गायज जालें मागीर सगळें क्लिनींग बी सगळें जालें. सगळें एपार बी गेल्या. गाडी आख्खी भरल्या. आख्खे गेले कितें जाय आहलो तें कितें. आनी मोदें आनी हितू बेगीन कांय येवपाना. मेफीन सांगलो म्हाका कितें कोर कशें कितें तें सगळें. सो तें गेल्या जाल्यार एप्पला न्हू टॅब आहलोलो चलतालो तो. मागीर मेफीन तेगे पासवर्डूय विसरलो. सो तो आतां हें जाला. तूं ती तुमकां घरा पावोन मेळटा. ओके चोयता तो टॅब सारको जात जाल्या. आयपॅड न्हू ते एप्पलाचो. गेले फावटी येलो तो हांवें तो म्हणलो तो चड पयलींचो. ते अपग्रेड जायना हें आनी तें ना म्हणटा ते. सो चोय जाता काय म्हणून. सोमतें वयता घरा. बाबागे सायकल बी गेल्या सगळी. वाटे थांबप ना. घरा फोन मारलोलो हांव रावलोलें मातशें. म्हाजें केदो जालोलें. बाबा सुटोसोर रावलोलें. तो सुटलो मामी तें घेवन गेली घरा. सो आतां मातशें सुशेगाद वचोन जाता. नाजाल्यार आख्खी वाटे अशें टेंशन जाता कितें जालें सुटलो काय पावलो काय हें जाता ना. मेफी अजून पावना. तो आयज राती कोण पावतो दिसता. एक पाटी 4 फ्लायटी न्हू. सकाळीं फोन मारलो तेणें म्हाका सेकेंड पावलें तेन्ना 2nd प्लेसीचेर. सो चोयता. ओके बारा पावन मेळटा. जे पावलें घरा नचोय हा तेन्ना आतां मातशें सगलें एपार बी काडटा आनी तुमकां मागीर सांजचें मेळटा. ओके
रात्री तुमकां सांगलो न्हू इवनिंग मेळटो म्हणून, पूण इवनिंग मेळना म्हळ्यार आड पडले आनी थिंगा असो टायम असो वेस्ट जालो असो काय शूट बी कांय करूना चिंतलेलें आसा शूट कमेच करतले प्लस आयज रेसिपी घालतले कितें शूट करून कांय करूना आंग अशें मोडलो कशें जाला दुखता सारकें आख्खें आंगू मोडलोले भाशेन आनी आतां जालें कितू टायम जालो आमकां 11:15 जाले आनी आतां एंडींग घेताचें 11:15 जाले आनी आतां म्हणल्यार एंडींग घेवया आयच्या ब्लॉगाचें कितू मिनटाचो जालो तसो तो हांव घालतलें कितें आतां खूंय अशें रेगुलरली खूंय भायर बी चड सरपा नाय खूंय गेली जाल्यार कितें शूट करतलें पयलीं कितें करतालें ब्लॉग घालूंक जाय खूंय वयतालें स्पेशली वयतालें हांवें गार्डनां थिंगा आतां ना हे पाटी मॅफी कांय सांगिला हे पाटी हांव चड भायर सरपाना आनी कितें आहा तें हांव शेअर करतलें डेली कितें खूंय गेली कितें काडटलें आतां मुद्दम अशें भायर सरपाना आनी कितें रेसिपी कितें बी शूट केल्यार शेअर करता तुमचे कडेन घरा स्पेशल रेसिपी पयलीं कितें करतालें स्पेशल रेसिपी दाखोवपा जाय बी म्हणून स्पेशल हाडून करून बी दाखयतालें तशें बी करपाना कितें घरान आहा जाल्यार तशें करतलें कितें दाखोवपा जाय तेन्ना दाखयतलें ओके आनी ग्लॅम गर्ला चॅनल येतो तुमकां बॅक येतलो तेजेरूय टॉपिक्स कवर करूंक जाय होल्डार आहा एक टॉपिक्स त्यो सगल्यो कवर करतलें हाडटलें तुमकां परतून सो तेजेरूय बॅक येतले आनी चोयता कशें कितें जाता तें ओके मागीर एक व्हिडिओ करपा जाय म्हाका आन्सर टू द कमेंट्स म्हणून खूब आहाय कमेंट्स आनी खूब अशें बी आहा तो बी करतले घोडे तो पयलीं येयला आसतलो हो मागीर येयला आसतलो हांव नको कशें कितें तें जाता तें कित्याक आयजूय कांय ब्लॉग असो ना कित्याक आजून मॅफी पावोंक ना सो तेका पावल्या उपरांत एक दीस कामां ड्युटेचेर जाल्यार उपरांत मागीर घालतले बरे भाशेन पावलो आनी मागीर तुमी काय घालतले पूण म्हाका कोण क्लोज आहाय म्हाका यूट्यूब फॅमिली मेंबर सारकी क्लोज हांव तेंकां वॉट्सॅपार उलयता तेंकां खबर आहा तेंकां पर्सनली हांव वयच्या पयलीं 2 दीस पयलीं सांगलेलें अमके दिसा मॅफी वचपा बी आहा म्हणून आनी मागीर न्हू नाक तुमकां चोयत जाल्यार केन्ना अशें नोटीस केलें जाल्यार थंयसूय अशें सुजलां दिसना तुमकां मोठ जाला आनी दुखता म्हाका दिसता तें पिंपल येवपा आहा काय कितें खबर ना हो पाटाक हातून लावपा जायना सारको दुखोता सारकी आनी चोया बाबा आतां ताका न्हिदायता ओके आनी तुमकां मागीर हाल्याच्या व्लॉगा मेळटा फाल्यां कितें शूट केलें जाल्यार शेअर करतलें ओके टील देन बाय गायज